जालो आयच्यान आमचो पॅनजीम जिमखाना मेंबर्स लीग PGML 2.0 हाजो प्रोसेस चालू आता. दिस टुर्नामेंट विल बी हेल्ड इन जानेवारीच्या प्रत्येक विकेंडाक 7 तारखेपासून चालू आणि ह्यो टुर्नामेंट चलतलो क्रिकेटचो लीग मॅचीस. दिस इज एक्सक्लुझिवली फॉर मेंबर्स ऑफ पॅनजीम जिमखाना आणि अंदू 148 मेंबर्स रजिस्टर जाल्या. आजच्यान प्रोसेस चालू जाता म्हणजे आज चालू जाता प्लेयर्स ऑक्शन. 6 टिमी आसात. देर आर 6 ओनर्स हू हॅव बॉट द टीम्स आणि ते आज प्लेयर्स सिलेक्ट करतले आपले. ईच वन विल गेट 20 प्लेयर्स ईच. आणि दिस इज लायक तुम्ही पळयलां आसतलें IPLचे ऑक्शन कशें आसता. सिमिलर कायंड ऑफ अ सेटअप ओवर हियर. ईच प्लेयर विल कम अप ऑन द स्क्रीन आणि देन द टीम्स विल बीड फॉर हिम. म्हणजे कोण आणि इट इज इन पॉइंट्स नॉट बाय वे ऑफ मनी, इट इज पॉइंट्स अँड ईच टीम विल गेट 20 प्लेयर्स. The most exciting part is the kind of a fight, friendly fight which happens in order to acquire players. The players are divided into 2 categories केले आम्ही. एक मार्की प्लेयर असता आणि एक जनरल कॅटेगरी असता. मार्की प्लेयर प्रत्येक टीमीक फक्त 2 घेवपाक मेळटले आणि अदर प्लेयर्स दे विल टू टेक 18. सो द प्रोसेस स्टार्ट्स नाव. म्हजें अपील गोंयच्या लोकांक, तुमी एवरी विकेंड ऑफ जानेवारी 7 तारखेपासून जिमखानाचेर येवचे आणि ह्यो मॅची पळोवच्यो. बिकॉज दीस इज कार्निवल ऑफ क्रिकेट. अशें क्रिकेट लीग गोंयान केन्नाच जावंक ना त्या लेवलचे अंदू आमी ऑर्गनायज करता. सो प्लीज कम अँड एक्सपिरियन्स कार्निवल ऑफ क्रिकेट एट पॅनजीम जिमखाना. आमचे पॅनजीम जिमखाना मेंबर्स लीग हाजे ऑक्शन आज चालू आसा. इट विल बी अबाउट ऑलमोस्ट 6-7 वरांचें ऑक्शन. 6 टिमी ह्या वर्सा पार्टिसिपेट जाता. लास्ट इयरचें एडिशन इतलें एक्सलंट जालें की ह्या वर्सा ताजो प्रोत्साहन घेवन लोकांनी खुबशे म्हणजे पोरू आमच्यो 100 एंट्री आशिल्ल्यो. ह्या वर्सा 150 एंट्री सुमार एप्रॉक्सिमेटली आमच्यो जाल्या. हाजेरूच कळून येता की हो टुर्नामेंट सक्सेसफूल जालो लास्ट इयर आणि ह्या वर्सा इट हॅज टेकन ऑफ टू अनदर लेवल. आज सद्या ऑक्शन चलना तितलें गरमी जाल्ल्या भितर की बॅटल ऑफ नर्व्स म्हणटा पळय तशीच भितर चलना. अँड इट इज फन. जरी मेंबर असले सगळे इट्स गोइंग टू बी very competitive cricket, but we will also have a lot of fun, a lot of members coming in. एक फॅमिली गॅदरिंग्स कशी जातली आणि टुर्नामेंट will start from 7th of January, which will have lot of fun and carnival sort of atmosphere for people to come and witness. Request people, members, people of Panjim to come all over Goa to come and witness this and enjoy the game of cricket. Then the Bali Tigers opening the bid of 10 lakhs. Yeah, Bali Tigers. Temples for 22. Temples, we have 25 from PC. We have 28 from PC. Pull out!